मैम, ये यूज़ कर सकते हैं। Thank you. ध्यान रखिए, ध्यान रखिए। दादा. हमें बड़ा स्ट्रेस हो रहा था। लाइट 5 मिनट जल्दी आ गई। मॅडम. ऊपर से विस्तारा की फ्लाइट देख रहे थे। हाँ, लैंड हो गई। हाँ, हमारी गाड़ी आते मैडम, आज केजरीवाल सर आ रहे हैं नमस्कार। गोवा में। नमस्कार। एक दिन का टूर है, launching that door to door campaign. बड़ी होने से देखिए, गोवा में 14 तारीख को इलेक्शंस हैं। पूरा चुनाव का माहौल तैयार है। गोवा के लोग इस बार ये बदलाव चाहते हैं। गोवा के लोग जो अभी पॉलिटिक्स एज यूजुअल है, उससे परेशान हैं। वो एक ऐसी पार्टी चाहते हैं जो गोवा में चेंज लेके आए। और अगर आप सारे सर्वेज देखिए, तो अगर विकल्प के रूप में एक पार्टी निकल के आ रही है, तो वह आम आदमी पार्टी निकल के आ रही है। गोवा के लोगों को दिखता है कि अरविंद केजरीवाल ने गोवा के लिए एक विजन दिया है। वो सिर्फ इसमें इंटरेस्टेड नहीं है कि एक पार्टी से कोई दूसरी पार्टी में गया, दूसरी पार्टी से तीसरी पार्टी में गया। वो चाहते हैं कि गोवा के लोगों की प्रॉब्लम्स कैसे सॉल्व होंगी, गोवा के स्कूल कैसे अच्छे होंगे, हॉस्पिटल्स कैसे अच्छे होंगे, इलेक्ट्रिसिटी कैसे फ्री मिलेगी, यूथ को एम्प्लॉयमेंट कैसे मिलेगी। and that is the reason why the people of Goa want Aam Aadmi Party. Madam, as of now, today you are covering three constituencies, right? Today and tomorrow. Yes, बाकी yes. Constituencies का भी कुछ प्लान है? देखिए, प्लान हमारे पास पूरी 40 कॉन्स्टिट्यूएंसीज का है and Aam Aadmi Party is going to do extremely well in this election and emerge as an alternative that is going to transform Goa. Thank you, madam. हा मॅडम. अरे वाह, नमस्कार जी। मॅडम, केजरीवाल येता आणि he will be touring Cortalim constituency also with you. How is the means, how do you feel about it? Yes, we are very excited that Sir is coming to our constituency. Unfortunately, the time allotted for the constituency is rather small. We wanted him for longer. Nevertheless, we are making sure that he meets some people at least because of the scarcity of time. And the people who have the site that has been selected, the people are very excited. And as we said, we are all excited that Aam Aadmi government is going to be the next government in Goa because this government is going to be a government, as said, a government with a vision, a government that wants to fulfill the basic needs of the common man. And that is what true governance and good governance is all about. Kejriwal roaming in the constituency will give you an upper edge for the campaigning, you need to say? I'm sure it will. I'm sure it will. And more importantly, I think the people are excited that they're getting an opportunity to meet with Sir. बाबू, आयज केजरीवाल येता गोंयान आनी डोर टू डोर कॅम्पेनिंग चालू करता। कितें कितें तुमी सांगू शकता? आयज केजरीवाल सर आफ्टर 15 डेज गोंयान येता। मदीं ब्रेक पडलेलो ड्यू टू कोवीड। सो आयज डोर टू डोर कॅम्पेनिंग आहा फॉर सांताक्रूज, सान आंद्रे, फाल्यां कुट्टाळे कॉन्स्टिट्युएन्सी। आनी आतां ऑलमोस्ट इलेक्शन डिक्लेर जाला, कॅन्डिडेटूय आमी डिक्लेर केल्या। सो आमचें काम आतां फूल स्विंग चालू आहा। सो म्हाका दिसता की हे येता ते फुडल्या विकान सगळें नॉमिनेशन जावन आनी डोर टू डोर कॅम्पेनिंग करून, आतां ते कोविडा खातीर रिस्ट्रिक्शन केलें, ओन्ली फायव मेंबर आहा। सो डोर टू डोर करून आमी आयच्या दिसान आम आदमी पार्टी एक अशी पार्टी आहा, तिणी फूल गोवा कवर केला डोर टू डोर कॅम्पेनिंग करून आनी आमकां पॉझिटीव रिस्पॉन्स आहा। सो आमी दिसता की एक ह्या फावट केजरीवाल सरकारान अंडरच गव्हर्मेंट गोंयान जातलो आनी क्लीन गव्हर्मेंट जातलो, हेजी आमी आशा दवरता। तशेंच ऑपोजिशन अजून चिंत्ता की केन्ना टिकीट दितले, केन्ना वयर हे पार्टी डिक्लेर करतले, ते पार्टी डिक्लेर करतले, पूण आमी तशेंच आमचे कॅन्डिडेट ऑलरेडी डिक्लेर जाल्ले 26। नेक्स्ट विकान आनी एक लिस्ट डिक्लेर जातले। आमी कोणाक रावना। आमी आमचे डायरेक्ट गोवाक एक न्यू गव्हर्मेंट बरो दिवपाचो, जेचे करून एम्प्लॉयमेंट हे जितली प्रॉब्लम जाल्या भुरग्यांक युथांक, ते प्रॉब्लम सॉल्व करपाक। आनी लोकूय पळयता की केजरीवाल सरकार अंडरूच गोवा डेव्हलप जातले आनी नीट आनी क्लीन गव्हर्नन्स गावतले। अमित बाब, अमित बाब, आयज तुमी कॅन्डिडेट डिक्लेअर केल्ले, हाजे पयलीं तुमी जायते एक्सपोजय केल्ले आनी you have been with the people during the pandemic also. How is the response are getting in your constituency? एक नवो वारो परिवर्तनाचो गोंयान आयला आनी तो क्लियरली दिसून येता. आज जेन्ना आमी डोर टू डोर करता, आमी ऑलमोस्ट आमच्या सगळ्या कॅन्डिडेटांनी 80%, 90% or sometimes some people have done second round of door to door. प्रत्येक घरान जेन्ना आमी वता न्ही, एक नवी आशा लोकांक दिसता आमच्या कॅन्डिडेटांनी आमचे मदीं. आनी हांव सुद्दां ही Santacruz constituency, which is the bastion of Congress आनी which had been coming close to BJP, आज ते क्लियर दिसून येता की आज जो सपोर्ट लोकां कडल्यान दिसून येता, एक एक्सपेक्टेशन एक कितें आसा की 20-25 वर्सां आमची कॉन्स्टिट्युएन्सी पणजेक लागीं आसुनूय आज दुर्लक्षीत उरल्या, ती कशे तरेन चेंज जाता आनी कशे तरेन एक पॉजिटिविटी आज आमच्या तर्फे तांकां दिसता आनी तांचे कडल्यान जे आमकां मोग मेळटा पळय तो अमेझींग आसा. रिजल्ट कितेंय जावं, तो रिजल्ट पॉजिटिव्हच जातलो अशी तरी दिसता, कारण सरळ सरळ लोकांची ओपनली अजून पर्यंत म्हाका दिसना सांताक्रूज कॉन्स्टिट्युएन्सीन कोण येवन भायर सरून सांगिल्लें की आमी तुमचे बरोबर आसा म्हणून. आज ओपनली येता, भायर येता, कारण गुंडागिरी इतली जाल्ली आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन की लोकांक भंय दिसतालो. आतां तें वातावरणूच चेंज जालां. एक एडवोकेट म्हणून, एक नवो कॅन्डिडेट म्हणून, एक शिकिल्लो मनीस म्हणून जो आज सपोर्ट कॉन्स्टिट्युएन्सीन तो पळयत जाल्यार म्हाका दिसता सेलेब्रेशन आमी आतांच सुरू करपाक जाय. आनी होल कॉन्स्टिट्युएन्सी म्हणजे अशें न्ही मेरशे, कालापुरा आनी चिंबल, होल कॉन्स्टिट्युएन्सीन प्रत्येक जाग्यार भोंवता भोंवता तो दिसता आम आदमी पार्टीचो जो वारो आसा, आम आदमी पार्टीचें जें एक्सपेक्टेशन लोकां कडल्यान आसा तें करप्शन फ्री गव्हर्नन्स आमी दिवपाक शकता आनी ताजें एग्जाम्पल दिल्लीन आसा. सो एक एग्जाम्पल पळोवन ते आमी कॅपेबल आसा म्हणून ताका दिसता ही परिस्थिती. सर का बॅग जमले घेऊन या. Aam Aadmi party, Aam Aadmi party, Aam Aadmi party. 4 5. कुछ बात करेंगे, आ गए गोवा में।